हॅलो एवरीवन. हो आसा झाडार पिकलेलो मानकुराद आंबो. झाडार पिकलेल्या आंब्याक अशें मातशें लाशें आसतातूच. हो खावपाक मातसो आंबट लागता, पूण हो आंबो झाडार पिकलेल्या कारणान तो बरो जून जाल्लो आसता आनी खावपाक सुद्दां तो टेस्टी लागता. तर तुमकां हो आंबो हांव कापून दाखयतां. आयज अशेंच आंबेमळान गेल्लें तोरां जून जाल्या काय ना ती पळोवपाक. तेन्नाच हो आंबो पडलो. तर म्हटलें तुमकांय दाखोवया कसो आसता तो झाडार पिकलेलो आंबो. जसो तणान पिकयल्ल्या आंब्याक ज्यूस आसता तसो हेका नासता, पूण खातना नाल्लाच्या कातले भशेन लागता. मातशी आंबट आसता पूण टेस्टी आसता.